सगळ्यांना नमस्कार. आज आमचे सालेगाव BJP ऑफिस आम्ही सत्यनारायणाची पूजा केली. श्रावण म्हयनो चलता आनी सगळ्याकडे एक भक्तिमय वातावरण आसा. सगळ्या देवळांनी भजन आसता, सगळ्या घराघरांनी भजन आसता, घराघरांनी पूजा जाता. तशीच आमी आयज आमच्या सालेगांव मतदारसंघाच्या BJP ऑफिस भेटीन पूजा केलेली आसा. हांव देवा कडेन मागता की आमच्या सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक बरें आयुश्य आरोग्य यश दिवचें, त्यांच्या भुरग्यांक बरें एड्युकेशन दिवचें आनी सगळ्या तेंच्या मनाच्यो कितें मनोकामना सगळ्यो पूर्ण जावच्यो. आनी आमच्या भारतीय जनता पार्टी जे फुडलें इलेक्शन आसा तें सामकें सक्सेसफूल जावन जे आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉ. प्रमोद सावंत आसा आनी आमचे दामू नायक जी अध्यक्ष आसा तेंच्यो ज्यो मनोकामना आसा त्योय पूर्ण जावच्यो. हांव इतलें सांगता. म्हजी 2 उतरां काबार केला. सगळ्यांक देव बरें करूं. थँक्यू.